Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. नमस्कार, येवकार तुमकां. आमी सद्या आसात तालिगांव हांगासर आनी आमी सद्या येयला तालिगांवच्या शेतांत आनी शेतांत हांगा शेतकार आपले आतां सद्या पीक काडपाचें चालू आसा. आतांचें पीक मार्च म्हयन्यात तें म्हणल्यार कणग्यो. कणग्यो सद्या काडपाक चालू जाल्ल्यो आसा. तशें म्हाजें फाटल्यान पळोवपाक शकता कणग्यांक तालिगांवचो मोठो डिमांड आसा. तसोच ह्यो कणग्यो 100 रुपया किलो सद्या विकल्यो वता अशें आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. ह्या शेतान हे पळय आमी वेपार पळय करता तो कणगां मेन. आतां ह्या सिजनान कणगां म्हणजे महाशिवरात्रीच्या पयलीं ती कणगां करून महाशिवरात्रीक ताका बरो रेट आसता आनी तेजो हे पाट म्हाका खूब प्रॉफीट जाला, कित्याक चड कणगां जालीं आनी प्रॉफिटूय बरें मेळ्ळो आनी रेटूय बरो मेळ्ळो. ही कणगां ही पयल्याच पासून आदी तालिगांवची कणगां म्हणल्यार फामाद, तालिगांवची कणग्यो म्हणटाले त्यो फामाद आनी खंय तितल्यो कणग्यो रोयनासले, फक्त तालिगांव चड रोयताले. किरकोळ लोकांक दिता आमी, पण होलसेलाच्याच रेटीन दिता. चड घालता, 1 किलाचे 1.5 किलो घालता. लोक शेतान व्हरोंक येता. कणगां उस्तिता काय पळयता. तुवें आतां पळयलां आसतलें, कणगां उस्तुपाक लागतात येयल्लो तो डेलीचो कस्टमर म्हाजो सदांचो. रेट कितें आसा सद्या? रेट आसा आमी 15 किलो कणगां घालता, तितून 16 17 जाता, ते आमकां 1000 रुपया दिता. आनी तशेंच पळोवपाक गेल्यार हांगा उदक मातशें कमी आसल्या कारणान आतां मातशें तांकां पीक काडपाक डिफिकल्ट जाता म्हणटा, कारण आतां मार्च लागला आनी उदक सारकें शॉर्टेज जाल्लें आसा. सो अशा तरेन सद्या तालिगांव हांगा शेतांनी पिकावळ काडपाक शेतकारान सुरवात केल्ली आसा. प्रुडंटा खातीर तालिगांवच्यान रुपेश राऊत.